Goa celebrates Independence Day. CM promises corruption-free government. Locals find drugs in a two-wheeler rented by foreigner at Arambol. Hand them over to police. Police clueless. Major water pipeline bursts at Kurti Khandepar. Floods shops, houses, taps to go dry for around 4 days in Tiswadi and Ponda. Catholics celebrate Feast of Assumption, the ascension of Our Lady to heaven. Hello everyone, I am Leena and now the news in detail. The 72nd anniversary of India's independence was celebrated all over the state on Thursday amid pouring rain. Chief Minister Pramod Sawant, speaking after unfurling the flag in the capital, promised a corruption-free government and said that all ongoing infrastructure works would be completed in the next 2 years. In Panji, Chief Minister Pramod Sawant unfurled the national flag near the erstwhile Adil Shah Palace after inspecting the Police Guard of Honour. In Margaon, Deputy Chief Minister Babu Kaulekar unfurled the flag, while in Vasco, Transport Minister Marwan Gudinho and in Ponda, Art and Culture Minister Govind Gowde did the honours. आणि या सोबत खेळात आमच्या बरोबर असतात कर्नाटक तो पानी जो शहीद हुए उनकी जरा याद करो कुर्बान. आणि ही सेवा बजावता असताना कोणीच थंयसर कमी पडचो न्ही हे म्हाका दिसता आणि ताका लागून भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासन दिवप हे आमचें कर्तव्य आसा आणि तेच भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासन ह्या गोंयच्या जनतेक दिवपाचे खातीर आज हांव शपथबद्ध जाता आणि नक्कीच हे भ्रष्टाचार मुक्त प्रशासन सगळ्या पर्यंत आमी पावयतले हाची हांव आशाय व्यक्त करता. सगळ्यांचे सहकार्य लागतलेच, पण हातूंतल्यान युवकांचो पॉझिटिव्ह मायंडसेट, पॉझिटिव्ह एटिट्यूड हे आसप अत्यंत गरजेचें आसा आणि ते जर आमी केलें आसत जाल्यार नक्कीच ह्या देशात हे राज्य नंबर 1 करपा खातीर तुमच्या सगळ्यांचे हांव सहकार्य मागता. तुम्ही सगळेजाण ह्या राज्यातले सगळे माझे 15 लाख लोक जे आसा हे सदोदीत सहकार्य करतले हे राज्य 1 नंबराचेर व्हरपा खातीर. त्या सहकार्याची अपेक्षा करता आणि आज गोंयांत पुराय इन्फ्रास्ट्रक्चर हे पुराय जाता. अजून 1-2 वर्साच्या भितर गोंयांत जे जाय ते सगळें इन्फ्रास्ट्रक्चर पुराय जाता आसतना दिसतलें. तेन्ना म्हाजी उदरगत जातली तेन्नाच देशाची उदरगत जातली. त्या खातीर प्रत्येक युवकान माझ्या उदरगती खातीर प्रयत्न करप हे अत्यंत गरजेचें आसा आणि प्रत्येक युवकान स्वकर्तृत्वाचेर फुडें येवप हे अत्यंत गरजेचें आसा. हांव सगळ्या युवकांक आव्हान करता की तुमी स्वकर्तृत्वाचेर फुडें येयात की नक्कीच तुमच्या प्रगतीच्या बरोबर ह्या देशाची प्रगती जातली आणि तेच करपाक म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी फुडें येवपाची अत्यंत गरज आसा. And I want to say, today will be the endeavor of the government to get more environment-friendly industries to go so that we generate more employment. We want to improve the transport system in Goa. We want to have a system wherein it will be more people-friendly, because there is lots to be done in this particular sector. It's not only the taxes. And a proper evaluation is done before opposing any development or project. How will our youth get jobs? How will these young people, when they pass out of colleges and acquire different skills, where will the jobs and employment come for them? Obviously, they will look elsewhere. They will move outside Goa. And then Goa for Goans or Goa Goinkar Pond फक्त एक स्लोगन जाऊन उरतले. मुक्त दिन और शुभ घड़ी कितनी सुखद रही होगी जब भारतवर्ष ने स्वतंत्रता पाई. उसकी कल्पना करना भी कठिन हुआ. वीरों ने दीवाने बनकर
गांधीच्या महात्मा गांधीचे म्हणणे प्रमाणे सर्वोदय म्हणल्यारच ओव्हरऑल डेव्हलपमेंट सर्वांगीण विकास आणि अंत्योदय म्हणल्यारच देशाच्या शेवटच्या मनशापर्यंत विकास पावप अंत्योदय सर्वोदय आणि अंत्योदय ह्या जर विचार घेऊन जर फुडें वचत आमचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत जे आसात म्हाका अभिमान दिसता की तेंचे बद्दल उलोवपाक की ते ह्या पद्दतीन कार्य करीत आसात. Our reporters from all over the state. Is it that the police are not aware what is going under their noses, even in such grave cases like drugs? And is this why their political bosses say that they are not aware of any drug mafia existing in the state? Because of bad intelligence? Possibly or possibly not. This spotlight shone again on this aspect after locals found drugs in a foreigner-rented two-wheeler in Arambol. Locals handed over the foreigners and the drugs to the police. मालिक ताज हरमल गाड्या आणि हे सगळे नायजेरियन सगळे पुडियो किराक घालतले सगळे होते रे काढलं हे पया किती ते हे पया मरे एनसिक मारिना फोन. It started off as a clash. A youth from Arambol was assaulted by a group of Nigerians. The news spread in the village and a group of locals went to confront them. What they found was not only the Nigerians but also huge quantities of ganja, cocaine, LSD, heroin, MDMA hidden on their bike. The locals then handed the 6 Nigerians to the Pernem police. The video has gone viral and civic society and social media has questioned the whole situation and how the police could not have possibly not known what is going on under their own noses. Are we so short-sighted so as to allow this to happen? Our reporter Sandeep Kamulkar from Arambol. A major water pipeline coming from OPA was completely damaged at Kurti, Khandepar early on Thursday. Taps will go dry for around 4 days in Tiswadi, Ponda and nearby areas. The burst pipeline flooded shops and houses in Kurti, Khandepar and even a temple in Bori. Here are the details. The pipeline was completely damaged after the retaining wall of Kurti, Khandepar highway collapsed. Its debris ruptured the pipeline. PWD Minister Deepak Pavaskar visited the site, promising that PWD will supply water through tankers to affected areas. Locals allege that no government machinery reached the spot to help them. बुट्टी येलेले हा जेन्ना हांगा एक ट्राफिक ना कोण ना गाडयांचे लायनी लागलेले आसा आणि 3 पाटी जाली जाल्यार हांगा कोणूच एक पंचायतीचो मनीस पासून ना हांगा सांगपाचें म्हळ्यार सरपंचान तर येवन हांगा पळोवपाक जाय ते तोय येवन पळयना आणि हांगसर आतां दुकानांनी उदक गेल्लें आहा रस्त्या वयल्यान उदक गेल्लें आहा लोकांक गाडयांचे लायनी लागलेले आसा जेन्ना आमी PWD कोण येना कोण आतां कोण आहा एक पॉयंट ना कोण ना काय ना हांगा. आणि हे जे काम आसा आयच्यान 4 दीस लागतले आमचे ऑफिसर म्हणटा करपाक 4 दीस लागतले आणि जे कन्स्ट्रक्शन पडलां तें ओल्ड आसुल्लें नवीन स्कोपांतलें न्ही ओल्ड कन्स्ट्रक्शन. सर उदकाची सप्लाय कशी उदक दितले आतां अफेक्टेड आतां टँकरीन आमी सप्लाय करतले ते आनी पयलीं आसाळावलेचें जें आसा थंय आमी डायवर्ट करूंक मेळटा जाल्यार पळयता पूण सद्या टँकरी ज्यो आसा त्यो आमी त्या एरियेक धाडटा. हें कन्स्ट्रक्शन जें आहलें ओल्ड जालें जी रिटर्निंग वॉल आहली ओल्ड जाली हांगा फिलिंग केलें नॅशनल हायवेचें काम चलता ही वॉटर सप्लाय आहली शिफ्ट करपा आहली दुसरे सायड आनी फिलिंग जालें त्या वटेन रिटर्निंग वॉल वयर काडले कारणान उदकाचोय लोड आयलो आनी आतां ही दुसरी सायडीन शिफ्ट जातली काय हांगाच रिपेर ही रिपेर जातली सद्या मागीर रोखड्या ती कन्स्ट्रक्ट जातकीर ही बंद जातली ती चालू जातली. The locals say that loaded trucks, containers parked in these areas could be the reason for the collapse.
They have demanded with PWD Minister Deepak Pavaskar to act on this. The minister has assured that necessary direction would be given to the traffic police. सो दुसरे हांगा जे फिलिंग केला पळय न्ही हेजेर जे लोडेड ट्रक पार्किंग करता पळय न्ही हे बंद जावपाक जाय न्ही कित्याक हे एक वन ऑफ द रिजन लोडेड जे मोठे मोठे टँकर आसा पळय न्ही कंटेनर बीन ट्रॅफिकान आमी फोंडा ट्रॅफिक सेलाक सांगला हेजेर एक्शन घेवया म्हणून पण अजून टिलेट कांयच जावना तेजेर बोर्ड लाय तांकां आमी लास्ट हांव 3-4 म्हयने पयलीं आयल्लो हांगसर ना पण बोर्डा मुखार ते उबे करता सर तेजेर एक्शन घेवपाक जाय कोण एक्शन घेवपा अजूनय घेवंक ना घेयल्यार तूं एक्शन आतां पळय हो रोड न्हू वयता थिंगा चेपो पडलें आनी फोंडकुलांतले आमी टॅक्स पेयर फोंडकुलांतले आमची गाडी डॅमेज करून आमची हेल्थ डॅमेज करून आमी उडी मारून फोंडकुलांतले वयताय व्हेरी नेक्स्ट टू दॅट फोंडकुलां दोन लेनीन ट्रक लायलेले आहा हे ट्रक कितें आलोय ना हांवें उदय एलिगेशन घायलां जे PWD आहा न्ही हे ट्रकवाल्या कडेन पयशे खाताय म्हणून नाल्यार ते ट्रक कितें आसले ट्रक आलो जाय न्ही थिंगाचे हे इतलें सिंपल हांव परतून मेसेज दिता कितले ट्रक लागलेले पयलीं सांग तांकां एक्शन घेया म्हणून आनी ते बोर्ड जे लायल्या थंय ट्रकाक नो पार्किंग दवरपाचें म्हणजे तांकां तेजेर चलन काडलेल्यार ते करतले. Our reporter Krishna Naik from Ponda. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Chief Minister Pramod Sawant has appealed to the flood-affected people to come forward and inform about their problems, as this will help the government to provide primary assistance to them. He said the state government will also approach the central government to seek help for the victims if need. The Chief Minister was speaking to media on the sidelines of the Independence Day function in Panji on Thursday. आम्ही सरकाराक गोंय सरकारा कडल्यान करतात केंद्र सरकारा कडेन मदत मागल्या आमी लोकांनी विलिंगली फुडें येवचें जेणे करून आमकां लोकांक मदत करपा खातीर बरें पडटलें जाता तितको पयलीं आमी प्रायमरी मदत चवथी पयलीं दिवपाचो आमचो ऑलरेडी प्रयत्न आसा चवथी पयलीं आमी मिनिमम प्रायमरी मदत ही लोकांक दिवपा खातीर मदत करतले ताजी वेवस्थाय करतले 20 तारखेपर्यंत सगळो पुराय अहवाल जो आसा तो दोन्ही कलेक्टर सबमीट करतले ताज्या उपरांत केन्ना तरी 25 तारखेच्या दरम्यान आमी जे तांकां मदतीचे चेक्स दिवपाक जाय ते डिस्ट्रिब्यूट करपाचो आमचो विचार आसा. Meanwhile, Agriculture Minister Babu Kawalekar has assured financial help to flood-affected farmers. काल पाणी केल्या उपरांत एकच हें केलां जाणून घेतलें आसा की शेतकऱ्यांक चडांत चड हेजो म्हणजे कोणूच शेतकरी चुकनासतना सगळ्यांक बेनिफीट मेळपा जाय एक जालें. The Chief Minister also spoke about his recent Russia visit. हांव रशिया गेल्लो हाजेर आमी म्हणटा की इट इज एन एक्चुअली अंडर द नॅशनल प्रोग्राम आनी द कॉपरेशन बिटवीन द टू कंट्रीज हाजो एक भाग आशिल्लो आनी तातूंतल्यान आमी जेन्ना 4 राज्याचे मुख्यमंत्री आनी आमचे केंद्रीय कॉमर्स मिनिस्टर पियुषजी गोयल हांच्या लिडरशिपी सकयल आशिल्लें की दोनूय देशाच्या मदीं जी कॉपरेशन्स फॉर द बिजनेस फॉर द टुरिजम ह्या वेगवेगळ्या गोष्टी खातीर कॉपरेशन आसतलें हांगासरले कोणी थंयसर बिजनेस करपाक सोदता आसत थंयसरले कोणी जर वेगळ्या पद्दतीचे इन्वेस्टमेंट हांगा करपाक सोदता आसत जाल्यार ह्या पद्दतीचे सहकार्य करार जो आसा तो तांच्या बरोबर जाल्लो तश्यो पर्टिक्युलरली थंयसर आमी मायनिंगेन एक्सपर्ट्स आशिल्ल्या कारणान थंयसरल्या मायनिंग एक्सपर्ट्स स्टेटीच्या बरोबर जाल्लो आमचो करार बट इतर राज्यांनी सुद्दां थंयसरल्या त्या देशांतल्या इतर जे प्रखंड आसा थंयसरूय आमच्यान जाय जाल्यार वेगळ्या पद्दतीचो डिजन जॉयंटली म्हणटा किंवा तांच्यांनी हांगा बिजनेस जे रशियन टुरिस्ट वचून हांगासर कमी जाला हाजी आमी थंयसर व्यक्त केलें की तांच्या म्हणण्यार ते ऑर्गनायज सेक्टरान जर आयले आसत जाल्यार तो मोठ्या प्रमाणात येवपाक शकता इंडिविज्युअल सेक्टरान येता त्या खातीर ताजो परिणाम जाला पण हेन्सफोर्थ तो ऑर्गनायज सेक्टरान येवचे हांगासर टुरिस्ट वचून तांचोय प्रयत्न आसा त्या पद्दतीचे प्रयत्न. Our video journalist Amar Chowdhury in Panji and reporter Sandeep Thwenkar from Madgaon. We are getting priced out of the market. We need to rectify that if we want to correct the trend of decreasing charter and foreign tourists. Only taxi drivers are not to be blamed for overpricing. The Transport Minister Movin Gudino sounded this warning on Independence Day. He also spoke about the job situation, saying that youth have to get jobs in the state if they are to remain in Goa. So we should not oppose all types of development blindly. Tourist numbers of foreign tourists and charters is on the decline. Nothing is being done to address this as numbers of local tourists is on the rise. However, a large number of these local tourists come with their own vehicles, carry their own provisions, even cook, and many sleep either in their vehicles, on the roads or cheap dorms, hardly contributing to the local GDP.
We are also, as announced in the assembly, looking at factors like overpricing in tourism, which is happening in Goa, which I want to make a point. Even if you overprice the hotels and other products, don't blame only the taxi people. We are sort of overpriced, and that is resulting in less number of tourists coming to Goa. It is every stakeholder has to contribute his might and bit for getting Goa right on top that it was already there. No mistake should be there that where it pulls us down further than what we are, situation we already are because of less charter flights coming and less tourists wanting to come to Goa. We have to reverse this trend. And a proper evaluation is done before opposing any development or project. How will our youth get jobs? How will these young people, when they pass out of colleges and acquire different skills, where will the jobs and employment come for them? Obviously, they will look elsewhere. They will move outside Goa. And then Goa for Goans or Goa Goinkar Pond, fakt ek slogan जाऊन उरतले. Our reporter Hiru Mahale from Vasco. Two building complexes in Betora have been accused by locals of releasing sewage into storm water drains. Locals have threatened to block roads if no action is taken within 15 days. This type of allegations are arising all over Goa. But till date, not much action has been taken against errant culprits. This has resulted in civic society alleging that authorities are in connivance with builders. There are many buildings along the main road at Betora. Locals said during heavy rains, these drains overflow and sewage water gushes into the nearby shops and other establishments. People have lost their business and some are facing health issues. This issue is taking place for last so many years, but authorities have turned blind eye to it. कंप्लीट आमची गटर शॉपां भितर ते सगळें काडटा म्हणून नाका जालें ज्ञान सगळें जनरल स्टोरां सगळीं कंप्लीट तांदूळ सगळें ओले जाल्ले आनी म्हाजें सगळें स्टेशनरी खंयची उदक खंयची उदक येता खंयची गटराचें ते गटराचें उदक सोडटा हितून सोपेटाचें उदक हितून गटरां सोडटा फुडली बिल्डिंगेचे फुडली ते बिल्डिंगेचें उदक सोडलें आसा तें सगळें भितर गेलें आमचें डायरेक्ट शॉपां भितर काडलें 3 दीस जाले कंप्लीट आमचें सगळें ग्रावट टायल्साचें सगळें सिमेंट केमिकल सगळीं भिजोवन गेलें पूर्ण 70 का 80,000 लुकसाण जालें आसा म्हाका स्वता पंचायतीन कांयच ना पंचायत सांगलें आसा सरपंचाक सांगलें आसा म्हणून तेजी कांयच एक्शन घेवना सर 15 वर्सां इतके सगळ्या पंचायती सुद्दां कंप्लेन केली हांवें सगळ्या कंप्लेन करून पळय जाल्यार कोणूच एक्शन म्हणून घेना हेजी आतां गोरमेंटची 2-3 वर्सां आमकां भितर उदक वयता सामान काडून मागीर वयर नेटाचेर दवरता काडून आनी रातचें घरा वयता धाक मागीर जाल्यार एकटें सुद्दां कोण किंमत दिना आमी कितें करपाचें आतां ना जाल्यार तुमी जर कांयच एक्शन घेयना जाल्यार आमी आतां रस्तो आडयता जर आज ह्या रस्त्यार आमकां येता आसतना सगळी उदकाची हे जाता कित्याक आनी सगळी येता गाडयो उदका आंगार पडटात आनी लोकांक इतलो त्रास जाता आनी हिंगा सगळं वासान रोवपा येना हे आमचे दुकानदारांक भाऊन सगळ्यांनी हांकां खूब कंप्लेंट केली तर कोणूच अजून एक्शन घेनात उदक कसलें उदक हे गटाराचे न्ही प्लस हे आमचे सोकपीठाचे ह्या 2-3 बिल्डिंग हे उडीची वॉटसेटाची त्या बिल्डिंगेचे सगळे सोकपीठ उदक व्हांवता आनी शॉपां चड पावस पडले यांच्या शॉपांनी येता पुरानी आमकां सामकी कंप्लीट तर इतको प्रॉब्लेम जाला की लोकांक नाका जावन गेला आनी तुमी कंप्लेन कोन्ना कंप्लेंट ऑलरेडी केल्ली आसा कोणा कंप्लेन केली पंचायतीतून केल्ल्या खंयची पंचायती कुटी पंचायती कंप्लेनी बी केल्ल्या आनी एक मेजर प्रॉब्लेम म्हणजे कितें सर हांगा जें उदक जेन्ना भरता पळय फूल उपट गाडी फास्ट येता फास्ट येयल्या जाल्यार उदक सगळें तेंच्या दुकानांनी उसळटा आतां हे उदक पावसाचें तर उदक न्ही तें गटाराचें उदक न्हू तर मातशें कितें हार्मफूल जावपाक शकता पंचायतीक एक 15 दीस टायम दितात ह्या 15 दिसां भितर जर कांय एक्शन जायना जाल्यार आमी रोड ब्लॉक करतले आनी हे तुमी आमच्या डेप्युटी कलेक्टरा कडेन पावोवपा जाय कित्याक Our reporter Krishna Naik from Ponda. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. 4 officers of Goa Police and fire officers have been awarded Presidential Medal on Independence Day. The announcement was made by Chief Minister Pramod Sawant on the sidelines of Independence Day function in Panaji on Thursday. जाहीर करपा खातीर आमच्या प्रेसिडेन्शियल मेडल्स राष्ट्रपती पदक हे आमचे जेंका जेंका फावो जाला ताची नांवां आज हांगासर घोशीत करता श्री अरविंद गावस सुप्रिटेंडंट ऑफ द पुलीस हांकां राष्ट्रपती पदक फावो जाल्लें आसा पुलीस मेडल फॉर द मेरिटोरियस सर्विसीस
श्री धर्मेश आंगले डेप्युटी सुप्रिटेंडंट ऑफ द पुलीस हांकां फावो जाल्ले आसा. श्री दत्ताराम नायक असिस्टंट सब इन्स्पेक्टर ऑफ द गोवा हांकां फावो जाल्ले आसा. श्री सुनील पाळकर हेड कॉन्स्टेबल पणजे हांकां राष्ट्रपती पदक फावो जाल्ले आसा. तशेंच म्हाका दिसता आमकां प्रेसिडेन्शियल अवॉर्ड दी फायर सर्विसीस हांच्या मदीं रोहिदास दत्ताराम परब हे सब ऑफिसर्स हांकां फावो जाल्ले आसा आनी प्रकाश दिवपाक कन्हैया हांकांय फावो जाल्ले आसा. दिस इज एन क्लिनिक फायर फायटर हांकां फावो जाल्ले आसा. Our video journalist Amar Chowre in Panji and reporter Sandeep Twekar from Margaon. Catholics all over the state celebrated the Feast of Assumption on Thursday. The Assumption of Mary into heaven is celebrating, according to beliefs of the Catholic Church, Eastern and Oriental Orthodoxy, the bodily taking up of the Virgin Mary into heaven at the end of her earthly life. GOA 365 Bureau. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log in to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook Goa365 TV and subscribe our YouTube channel Goa365 TV or download our app on both Android and iPhones to watch it on your mobile. Keep watching Goa365.